क्षत्रिय पागी समाजाच्या वतीन आयज पागीर मार आणि नुस्तें काड अशा तरेचो कार्यक्रम म्हणजेच स्पर्धा राजबाग तारीर हांगासर घेतली आणि ह्या स्पर्धेच्या वेळाचेर तांच्यांनी सांगलें की जी तळपण न्हंयची खाड आसा ती जवळ जवळ 300 मीटर आशिल्ली आता फक्त 30 ते 20 मिटरा कडेन पावला म्हणजे एकंदरीत ती 90% सामकी पुरवल्ली आसा। येणाऱ्या काळात अशीच जाल्यार आम्ही वर्सानुवर्स पागीर मारपाचें कॉम्पिटिशन ह्या बिचार दवरता आणि मुख्य म्हळ्यार आमचे काणकोणाच्यो ज्यो रिवर आसा तळपण सादोशे तळपण साळेरी आनी गालजीबाग ह्या तिनूय रिवराचे जे मावथ आसा ते पुराय पुरवल्ले आसा। ह्या खाडी आमकां पयलीं खूब नुस्तें मेळटालें पण आज आमी हांगा कॉम्पिटिशन दवरला। आमची जी पागीर मारपाची लिगसी आसा ती न्यू जनरेशना मुखार पावची हो आमचो एक हेतू। पूण आयज हांगा नुस्तें सामकें कमी। आमी सकाळच्यान 1 वर जालें आमी कॉम्पिटिशन चालू दवरलां पूण कोणाकच नुस्तें मेळना। आमी सरकारा कडेन कितलींशीं वर्सां गेलीं कितलींशीं वर्सां आमी डिमांड करीत आसा की ह्या सायडीक एक बरें सिवॉल घालचो आनी हे चॅनल जे मावथ आसा तें बरें तुमी आमकां प्रॉपर करून दिवचें। एक वेळार आमचे कडेन हांगा जी तळपण जेटी आसा त्या जेटीचेर कितलेशे ट्रॉलर नांगरून दवरले आसताले पूण आयज एक लेगून ट्रॉलर ह्या जेटीचेर ना। मुख्य कारण म्हळ्यार ह्या तळपणचे रिवराचें तोंड ह्या खाडी तोंडार पुराय घास आसली आसा आनी आमी डिमांड करीत आसा पूण आज मेरेन जी आमची फायल आसा जो प्रोसेस अंडर चालू आसा पूण तो फायली फक्त प्रोसेसच चालू आसा म्हणटा गव्हर्मेंट पूण तेजें कांयच जालें ना। लास्ट टायम आमकां एक आश्वासन दिल्लें की हांगा ड्रेजिंग जातलें प्रॉपर जेटीचे रिपेर जातलें पूण आयज मेरेन आतां पावस सिजन स्टार्ट जालो आनी जुनाच्या ऑगस्टाच्या 1 तारखेर आमी फिशींग करपाचें पूण आमकां इतली डेंजर आसा। आतां तुमी दर्या पळोवपाक शकता की ह्या खाडी तोंडांतल्यान वचप हें खूब मुश्कील जाल्लें आसा। त्या खातीर आमचो धंदो बसला। एक टायमार आमी ट्रॉलरवाले आहले आज बारीक पोनेर घेवन आमी रिवरां वयता पूण तें म्हणून आमकां नुस्तें मेळना। आमची जें अस्तित्व जर आमकां फुडें सांबाळटले जाल्यार गव्हर्मेंटान आमकां सहकार्य करचें हें आमकां प्रॉपर एक चॅनल करून दिवचें असो आमची डिमांड आसा। आमचे गांवचे समाजाचे सगळी पदाधिकारी बरी सद्दां समाजीकरणाक वावरपी तेंक सगळ्या बरोबर घेवन आमी प्रोसेस चालू केले सगळ्यांनी। इवन बेंगलोरचे परमिशन बी जाय पडटा ते एक्चुअली ते क्लियरन्स सुद्दां मेळ्ळे आसा पूण प्रोसेस हो चालू आसा आनी आमी सगळे
कंटिन्युअस फाटी लागली अशें जावचें म्हणून आमकां दिसलें की ह्या वर्सा पर्यंत तें जातलें अशें म्हणून पूण जाल्यार सुद्दां अजून पर्यंत जालें ना पूण आमी परत एकदां सरकारा कडेन फुडें वचून आमी हो जाता तितले बेगीन जावपा सारके प्रयत्न करतले आनी मोस्टली खुबशे प्रोसेस मोठ्या प्रमाणात प्रोसेस जालो आसा टॅक्निकल प्रोसेस हो कांय मामुली प्रोजेक्ट न्हू हो इतलो ड्रेजिंग करपा जाय प्लस तुका एक प्रोटेक्शन वॉल घालपा जाय आनी ही जी एरिया मॅक्झिमम आतां उदक उलयलें त्या भशेन कितल्या जाणांनी सांगलें की हे कितलीशी व्हडली काड आसली आनी आमी स्वता विटनेस आहा ही कितलीशी व्हडली काड आसली म्हणून आज पयलें मोजकीच एक 25 मिटर सुद्दां इतली एक 15 मिटर सुद्दां इतली एक खाड उरली ना एक्चुअली ही खाड मोठी उरपा जाय कारण वयल्यान जो उदकाचो लोट येता तो लोट हाका कंप्लीट व्हांवून वचून परत एक प्रोटेक्शन वॉल घायली जाल्यारूच हो कितें तरी हांगा कितें करपाक शकतले ना जाल्यार फ्युचराक सुद्दां हे फिशरमॅन आसा पळय तेंचेर हो खुबसो वायट परिणाम येवपाचे चान्सीस आसा म्हणून आमी परत एकदां ह्या दिसांनी सरकारा कडेन बसून हो प्रोसेस परत एक फास्ट मुवमेंट जावचो असो दबाव हाडपाचो आमी प्रयत्न करतले. तुम्ही या संदर्भात काणकोणचे आमदार आणि क्रीडा मंत्री डॉक्टर रमेश तवडकर हांचे कडेन संपर्क केला काय कितें? ह्या टॉपिकाचेर आमचो खूब फावटी विशय जालो आसा इवन सभापती आसतना रमेश तवडकर सर सभापती आसतना आमी असेंब्ली सुद्दां तेजे कडेन फिशरीज मिनिस्टर तो सगळ्या कडेन डिस्कशन केल्लें आनी तेमी हो मोठे प्रमाण हो बेगीन जावचो असो तेंचोय विचार आसलो आनी आतां आमी चडान चड तेजे कडेन फाटी लागून हो विशय तडी लावपाचो आमी जाता तितले प्रयत्न करतले. चडान चड म्हळ्यार तूं प्रेसिडेंट जावन गेलो आतां रुद्रेश जाला ते नंतर आनी कोण जातलो चडान चड म्हळ्यार कितले तेंप पळय हो बारीकसो प्रोजेक्ट न्हू गेलो समजोच एक थोड्या दिसां भितर कंप्लीट केलो उडयलो असो न्हू हो एका जात जाल्यार प्रॉपर प्लॅनिंग जावपा जाय पडटली आनी ती प्लॅनिंग चालू आसा हे आमी स्वता हांव जावं रुद्रेश मागीर गेले त्या कमिटीचे मागीर सेक्रेटरी जाले आतां तो प्रेसिडेंट आहा रत्नाकर आसा बाकीचे आमगे कितलेशे बुजुर्ग आसा हेंका खबर आसा आमी हो जो प्रोसेस कशे पद्दतीन चालू आसा तो आनीक तो जावपाक असोच रोखडोच जातलो असोय ना तो इतली खाड इतली माती काडपा जाय एक कोस जो आसा तो काडपाक खूब टायम आसा ताका आनी ताका वेगवेगळे परमिशनाची गरज पडटा सादारणशे 1-2 कसले परमिशनाचेर जावपाचो असोय प्रोजेक्ट ना पूण आमकां दिसता की हो जशी फायल मुखार गेल्ली आसा त्या प्रमाणे जावपा जाय. जी खाड त्याच्या व्हडले मोठे टॉलर येताले व्हडले पाती हे येताले ते आमी तारू म्हणटा ताका तारू येताले तेजेर लाकूड येताले तेजेर तुगेले नळे येताले आनी येदी व्हडली खाडी डीप आसलेली आनी येदी व्हडली व्हड आसली खाड पूण ही खाडी जेन्ना पुरवता तेन्ना सावन आमी सरकारा फुडें आमगे एक डिमांड आसता जे समाजाचे प्रेसिडेंट जाताय तितले जाण तेंचे कडेन मागताय की खाडीचे कितें जाल्यार प्रस्न सोडयाय आनी मागे मनीस सुद्दां खाडी प्रस्न सोडयता आसतना ट्रेकिंग करून सुद्दां कांयच फायदो ना ते करता जाल्यार कितें हें चॅनल म्हणटा तशें करून आमी त्या एक सायडी रत्नागिरी जशीच बांदला त्या भाशेन एक सायडी बांदून नाल्यार ते परत आज केले माती काडली जाल्यार दुसरे दिसा परत पुरवयतली एकच पावसा ती परत पुरवता ती तर सारकीच तर करतले जाल्यार तेमी सामकें सेंट्रल गव्हर्मेंटान तेजेर लक्ष दिवपा जाय गोवा गव्हर्मेंटान आनी आमगे लोकल एमएलएन लक्ष दिवपा जाय. आतां आमी पळयता वर्सा आमकां आज म्हाका दिसता आज स्वर्गवासी माजी तुगेलो चीफ मिनिस्टर कोण आमकां ह्याच जेटीचेर सांगून गेल्लो की आपूण हेजें काम पयलीं करता म्हणून तेंचे हांव याद करता पूण तेजे नंतर तें कांयच काम जालें ना. आतां काम जाता जाल्यार आमचे फुडें एकच उपाय आसा उपाय म्हणटा खंयचो की अखील गोवा छत्रपती समाज सगळी लोक एकठांय जावपाचे आनी सरकारा फुडें झगडपाचें. सरकार तर बरे भाशेन सांगना म्हाका खबर आसा दिवाकर अध्यक्ष आसतना सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो फिशरीज मिनिस्टर त्या तारीर मिटींग येयलेली आनी त्या मिटिंगेक मेमोरेंडम दिवाकरा हातीन तांकां दिले आमी तो समाजाचो अध्यक्ष बीजेपी मंडळाचो सेक्रेटरी ह्या नात्यान आमी तांकां दिले पूण ताचें कांयच जालें ना तें एप्लिकेशन व्हरता आनी ते परत कितें करता तें म्हाका खबर ना. पूण हें तर आमचें काम जाय हें फिशरमॅनाचें तर ह्या खाडीचें काम जायना तो पर्यंत कितें जाल्यार घडपाक शकता. कितली पाती बुडले हें कारण कोण हेका जबाबदार कोण ताका फिशरमॅन कमिटी जे काम करतात जे सद्दां दर्या वयताय पोट भरताय ते ताका जबाबदार न्हू जबाबदारी गव्हर्मेंटाच्या दारान प्रत्येक फाटी गेले प्रत्येक फाटी आमी एप्लिकेशन घायलें सगळें केलें प्रत्येक मनशाक आमी हाडून हिंगा दाखयलें पूण तितलेच पुरते येताय पळयता आनी वयताय. फक्त मतांचो खेळ जावपाक जायना कोणी जे निवडून येताय ते सरकारान हेचेर लक्ष दवरचें आनी ते बरोबर सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडच्यान फंड चड हाडचो आनी जे कितें आमगे फिशरमॅनाचो जे डिमांड आसता त्या डिमांडा प्रमाणे ही जेटी खरम्यार रिपेर जावपाक जाय. आनी हिंगा ही
जितले पळय आमची खाड आसता ती व्हड जावपाक जाय. आज जमीबर उदक आसा खाडी वसाड वाडटा आनी फाती बुडटाय. हे एकच पाडी न्हू कितल्या पाडी घडला आनी हे तर सारकी जाता जायत आनी वेवस्थीत ही खाड चलतली आनी पारंपारीक फिशरमॅनाचे पोट तर वेवस्थीत भरतले जाल्यार ह्या खाडीचो काम पयलीं जावपाक जाय आनी सरकारान तेजेर नजर दवरपाक जाय. आमचे लोकल आमदार आज गव्हर्मेंटाक आसा ते नंतर सरकार सेंट्राचे बी BJP गव्हर्मेंट आहा, गोवा गव्हर्मेंट BJP आसता. हें करपाक तांकां व्हडलेशी चड लांब वचना. करता जाल्यार फास्ट करपाक जाता. आज एक फायल आमकां खबर आसा सद्या मंत्री तर हाती घेवन वचत ती फायल एप्रुवल घेवन पटापट काम करपाक जाता. तशें हेजो सुद्दां प्रश्न तसो सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी गोवा गव्हर्मेंट एक आमी म्हणटाय आमगे डब्बल व्हडलेसा म्युनिसिपालिटी आसलेली टिब्बल इंजिनाचो सरकार जेन्ना चलता जाल्यार हें काम तुगे इतले टायम बसप न्हू. आनी आमकां सांगता सगळें समज हांव उलो मारता. फाल्यां तर त्या भाशेन जेट्यांनी खाड जाली जाय ती आत्तीच सगळी काणकोणची तरी व्हडी टॉलर हिंगाचं आमी पार्क करपाक शकता. हिंगा नुस्तें आमी खाली करूंक शकता. आनी हें तर करता जाय तर एक टायमार बेतूल ते पळय पर्यंत सगळे समाजान एकठांय रावचें पडटलें आनी सरकाराच्या विरोध आमकां आवाज करचो पडटलो. कारण हें घडना जाल्यार सरकाराचे दोळे उगडी करचे आनी बेग्या बेगी हें काम आमचें पूर्ण करचें अशें हांव सरकारा फुडें मागता. 2012 साल आमी हो प्रयत्न करता की हांगा एक प्रॉपर सिवॉल जावचो आनी ही खाड जी आसा ती आमकां प्रॉपर चॅनल जावचें म्हणून. गेली कितलेशे मंत्री हांगा फिशरीज मिनिस्टर येवन गेले. भारत साल आज मेरेन सगळी जे फिशरीज मिनिस्टर आहा तांकां आमी हाडून दाखयलें पूण कांयच घडना. खरें आमची जर ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचें अस्तित्व जर उरतलें जाल्यार ही खाड जावप ही खूब गरजेची. हांव सरकारा कडेन परत एक फावटी हात जोडून विनंती करता की आमचें अस्तित्व राखोवपा खातीर तुमी आमकां हेल्प करचें. आमी मंत्र्या कडेन पावला. मंत्र्यान आमकां आश्वासन दिलां की DPR फूल टोटल प्रोजेक्ट रिपोर्ट आसा तो रेडी आसा. कांयच टेक्निकल कारणां लागून थोडेशें उरलां कितें चेंजीस जावपा आसा. आमी ड्रेजिंगाचो प्रोजेक्ट जो आसा तो हांवें स्वता जावन फॉलोअप करून केल्लो आसा आनी थोडे दिसान तो जातालो अशें आमकां आश्वासन दिलां. पूण हें सिवॉल जें आमी मागता पूण तें त्या हितून DPRान ना. आमी तोवूय डिमांड करता की जो पर्यंत सिवॉल ते वटेन जायना तो पर्यंत तें ड्रेजींग जावं तें करून कांयच फायदो ना आमकां. कित्याक जेन्ना सावथाची विंड येता तेन्ना हें रोखडेंच पुरयता. ऑन रेकॉर्ड ही जी खाड आसा हें मावदा रिवराचें तें 300 मिटर आसा आनी आज तुमी पळोवंक शकता तें 15 मिटराचेर पावलें आसा. हें सगळी कारण सगळी गोवोरमेंटाक खबर आसा. तरी आसतना परत एक फावटी हांव सरकारा कडेन हात जोडून मागता की तुमी आमकां करचें हें आमचें काम करचें आनी आमचें अस्तित्व सांबाळचें. हो मामुली प्रोजेक्ट न्हू, हो मोठो प्रोजेक्ट. आमकां ड्रेजींग करूनच जायना. ताका तशी प्रोटेक्शन वॉल जाय. मागीर ते बाकीच्या एरियेन कशे मोठे मोठे ब्लॉक्स हाडून काडले आसा तशे ब्लॉक्स घालपाक जाय. तेन्नाच ती माती कोस आहा तो देंवून येवचो ना. तो तशें करपाचे ते प्रयत्न चालू आसा. आनी आतां परत एकदां म्हणल्यार ह्या दिसाक ह्या 15 दिसां भितर आमी परत एकदां आमगेले कितलेशे जाणी आमी समाजाचे पळय ते बेतूल पर्यंत मेन जे आसा पदाचेर काम केल्ले जावं सद्दां समाज बरो इलेक्टेड मेंबर आनी सद्दां समाज बरो जावचो आनी समाज बरे उजगतीच्या वाटेर वयचो अशें म्हणून आमचे जे मेन जे कार्यकर्ते समाजाचे बांधव जे वागता सगळे काम करता तांकां सगळे बरोबर घेवन परत एकदां आमी एक आमचो लोकल MLA डॉक्टर रमेश तवडकर सर हेजे कडेन बसून ह्या टॉपिकाचेर परत डिस्कशन जातलें. हे परत एकदां आमी आतां तुमी कशें सांगला त्याच जोशान आमी परत जावचो ह्या उद्देशान आमी परत प्रयत्न करतले.